हांव इंडिया वुडन होम ऑनरा गेले न्यू प्रोडक्ट वुडन हट्स. द हाईट इज around 16 feet by 15 feet. 15 feet. चोवपाक सारखें बरें दिसता. हांव आज कितें आयलां ही तेणें कंपनी ओपन केल्या 17 वर्सां जाली आनी 10 वर्सां आदीं हांवें ते कडेन 4 वुडन कॉटेज घेयल्ल्यो. हात दुखून एकदम बरे आहाय आनी इतलोय कोण हो आमचो गोंयकार पाडावकार. आज हांव आमगे गोंयकाराको मागोता जेन्ना ताका वुडन होम काडपा जाय तुम येन चोयची आनी ही गिफ्ट गोंयकार व्हेरी गुड प्राइस अंडरस्टँडिंग गाय. इस्पेशली आता आमचे 2026 ओरोस येवपा आहा आनी 2 दिसांनी ही हॅव स्पेशल ऑफर. रन ड्राइव एंड कम एंड बाय न्यू वुडन होम which people can afford very good price. बाबा दाखव येत एक लोकांक दाखव. आनी इतलेंय कोण तो तुमकां सर्वीस दिता जेन्ना आमगे गोंयच्या भायल्या मनशाको गेल्या तेंगे सर्विसूय पावना. सो तुमी आमगेले गोंयकार ऑनस्ट भुरग्यां कडेन घेवपाचे आनी गोंयकारांक हेल्प करपाचे. एवरी डे इज अ गुड डे. लायफ इज ब्युटिफुल इन गोवा. Thank you, Philip.